to Inqua News. The Asti Visarjan of late Ravi Naik, former Chief Minister and Agriculture Minister of Goa, was held on Friday morning. The ritual began at 9:30 am from his residence at Khandepa Bandh and concluded at Khandepa River near the Datta temple, where his ashes were immersed in the presence of family members, colleagues, and well-wishers. नमस्कार. आम्ही सध्या आसा रवी नायकाच्या घरा कडेन आणि आतांच ज्यो तांच्यो अस्थी ज्यो आसा त्या तांचे दोगूय सुपुत्रांनी अस्थी फोटल्यान भरून वयल्यान घेवन ते घरा कडेन आयिल्ले आसा आनी जशें तुमी पळयता की एक गाडी बरे भशेन सजयल्ली आसा आनी तांच्यो अस्थी ज्यो आसा त्यो हे गाडयेन दवरिल्ल्या आनी आतां हांगसरल्यान तेजें प्रस्थान जातलें डायरेक्ट खांडेपारा दत्त मंदीर जें आसा थंय तांचे नदीन हे अस्थीचें जें आसा तें विसर्जन जातलें आनी मुखाल्ली जी कितें आमचे हिंदू पद्दती प्रमाणे रिच्युअल्स जे आसा ते रिच्युअल्सूय थंय घडटले आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवपाक शकता की जशी गर्दी त्यांच्या मरणा दिसा जाली तशीच गर्दी आज लोकांची भरपूर खांडेपारा त्यांच्या घरा कडेन गर्दी ही जाल्ली आसा. सो तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवपाक शकता की पुराय तयारेक लोक सामके तयारी करपाक लागले आनी आतां रोखडीच हांगसरल्यान हे अस्थीचे गाडी हांगसरल्यान सकयली ताचे फाटोफाट लोकांचो बीन झुंड जो आसा तो लोकांचो झुंड हे गाडये फाटल्यान वतलो आनी एकदा खांडेपारा पावले जाल्यार थंय रिसर पद्दतीन आमचे हिंदू शास्त्रा प्रमाणे थंय तांचे रिच्युअल्स जातले ते प्रमाणे थंय अस्थी विसर्जन जातले.